सामाजिक कन्सेप्ट जो आसा न्ही तो श्रमदान कन्सेप्टाच्या अंतर्गत आमी काणकोण तालुक्यात सगळ्या कार्यकर्त्यांनी म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता जवळ 1000 व्हॉलंटियर्स जे आसा आमचे त्या श्रमदान कन्सेप्टार रजिस्टर्ड आसा अथकपणे काम करता. फाटली 2 वर्सांनी पयलीं आमी 1.5 वर्सां पयलीं सुरू केलें. आमी 40 घरां बांदून ताची चावी दिल्ल्यो आनी आत्तां आमी म्हणजे 23 ऑगस्टाक आमी 30 घरां आमी कंप्लीट करून आसा. 30 घरां ताजे रोड गोवा म्हणजे 30 घरांच्यो चाव्यो 30 तारखेक दिता. म्हणजे आमी ऑलमोस्ट 70 घरांचें काम फाटल्या 2 वर्सांक आसा न्ही आमच्या अथक कार्यकर्त्याच्या श्रमदानांतल्यान किंवा वॉलंटरी बेजाचेर काम आमी कंप्लीट केल्लें आसा. एक मोठो अचिवमेंट्स आसा हें सांगपाक म्हाका गर्व दिसता. 30 घरांक वायनाड येता. वायनाड टॅक्निकल ऑडियो थोड्योश्यो गजाली आशिल्ल्यो आमगे त्यो कंप्लीट जाल्यो. वायनाडच्यो ना. कशें आसा पक्षान जे वेगवेगळे दबाव आसा हाजे पयलीं हांव वेगवेगळे दबाव स्विकारत आयिल्ले आसा. हाजे पयलीं ऑपोजिशन आसतना आमी ऑपोजिशनाची भुमिका पार पडली. नंतर 2012 हांव मंत्री जालो. नंतर पडली. आतां स्पिकर म्हणून दबाव जाले. फुडें ज्यो दबाव येता त्यो पक्ष दिता त्यो दबाव पार पडटा. केन्ना कशें तें सांगपाक हय. पूण म्हाका एक सांगपाक आनंद जाता की स्पिकर आसतना जे आसा न्ही हांव मिनिस्टर आसतनाच्या पेक्षा चड बेठान काम म्हणजे स्पिकर पोस्टाचेर आसतना जावपाक शकता. आनी त्यामुळे सगळ्या कार्यकर्त्यांनी खूब अथक म्हणजे पार्टी म्हणून बाकी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी म्हणजे पंच सरपंच हाणें खूब मोठें योगदान आसा. म्हणजे त्यामुळे ह्या टायमाक जें आपणातून कोऑपरेशन सगळ्या कार्यकर्त्यांक मेळ्ळें आसा. आनी त्यामुळे एक म्हणजे ह्यो ज्यो गोश्टी आसा आनी त्या करता आसतना आमी 23 ऑगस्टाक आतां श्रमदान अधिवेशन घालतले. श्रमदान सगळं गोवा भरचे आमचे दाते आणि त्याच बरोबर जे आमकां ज्यांची घर बांदली ते चावी दिता आसतना किंवा फुडल्या काळा मध्ये जे आनी काही संदर्भ करता आसा ते अधिवेशन पणजे केला.